फास्ट फुडाची बोरवण. कविता ही आयज म्हजी न्हयच कसल्याय शाणपणाची, पूण अस्वस्थ खावणां ह्या फास्ट फूड सदांच खावपी अविचारी आनी अक्कल नाशिल्ले आमचे हे पिळगेची. सेबीच्या फास्ट फूड गाड्याक लागून तर गांवांत बरोचसो जाला बोवाळ. आदलो पोदेर लोंगडो मिनीन कुठत कुठत रागान करता कागाड. तशेंच बोतखेर आलेस, खोमसार पसून शेमूट आनी जांभय खाडीत तोंडांतली लाळ. सदांच जांगता कितें काय हो आयचो काळ. रातची 10 ह्या ताज्या खूबच फुडें सेबीच्या गाड्यार तर पोट फुगिल्ल्या तरणाऱ्यांचें गिराक केन्नाच ना उणें. बागेलांत भितरल्या भितर कोपूय मेळटा खंय, परवानो ह्या परमिटाचे विणे. बर्गर, लेग पीस या तंदुरी फ्राय, अर्दी प्लेट, फूल प्लेट या एक्स्ट्रा जाय. मसालो लेपठून खोल तोडून सोडसोडीत भाजून दिता सेबीची गोरकान गुडगुडीत आमचे मागदाल्यान बाय. आतां जावं दी, कोवीड काळांत खूबच काडली तांणी निर्धनकाय. आतां तर पयशांनी भरल्या तिजी व्हडल्या 4 बोडसांची साय. ह्या कालच्या पोरांचो पंगड नाक्यार थंय सदांच आसता पडून. शिक्षणाची आवड तर बिलकूल दिल्या सोडून. बाबडो बापूय वावुरता परदेसांत, वर्सभर आपली घाम गडोवन. तेल लाय ह्या मालकिर्यादांक तशें गेल्लेंच ना पडून. कशी तर ह्या भुरग्यांक येता ती व्यसन जावपी फास्ट फुडाची रूच. घरांत नुस्तें आदन ना काय कितें जे येतात हांगा भरूंक आपलो बूच. सेबीच्या गाड्यार निमीत तेलकट खावपी नेण्टो आमचो आवेडतान वाज. खबर आयकून जिवाक खूबच भोगले त्रास. अकस्मात कुजनात सुटना जालो स्वास. मेलो बाबडो हॉस्पिटलांत, करतना 3 शिरांचो बायपास. तशेंच जातात लुतुफुतू गजाली. आणखी एक गिरायकी सामकोच रेगुलाद. भुरगोच आमचो बोटलेर पिट्यार माशाद. सेबीची खावणां भरपाक बरोच हुशार, सोडून ती कॅबेज आनी टमाटर सलाद. आतां ताज्या आरोग्याची स्थिती सामकीच आसा खंय मारेकाद. तशेंच हाताक घालून 2-3 मास्कोती. सेबीक पेजात गिराक करपी दादा आमचो आंतोन गोन्साल्वीस. भयंकर पोट, पूण पिराय फक्त 35. मांडल्या खंय ताका हिसपा भायर डायबिटीस. आतां नायक दोतोरान भिवयल्या खंय केन्नाच आंतोन टपकून जातलो म्हूण डुंबा. सेबीचें पार्सेल खावपी बायल तिजी आतां आकूड पिकूड जावन अशी दिसाक 2-3 वरां करीत आसता जुंबा. तर म्हज्या नेण्ट्या पोरांनो, तुमी खाया पिया, म्हाका कसलीच ना अडचण. फक्त ल्हानपणान ह्या दोतोराची तुमकां शिटकावण. सगळ्यांक आमकां आसता फास्ट फुडाची भुलवण. पूण सोडून दिवया जावचे पयलीं भयंकर दुयेंसाचें लक्षण. भुरगेपणांत जिवीत कसळून गेलें तर फामिलीक तुमचें कोण दितलो रे बुजवण. देव बरें करूं.